सगळ्यांक पळोवन आमी खूब खुशाल जाता. हो सांगोड वर्सावळीचो आमी हांगा एकठांय जाता. देवाचो आशिर्वाद ह्या सांगोडाचेर, व्हड्यांचेर, झाडांचेर, नुस्तें मारतेल्या वस्तूंचेर आनी आमा समेस्तांचेर तशेंच ह्या उदकाचेर आमी ह्या वेळार हांगा एकठांय जाल्या आनी खुशालकायेन आमी हांगा वेळ सारतल्या. ह्या पासत देवाक आमी आर्गां दिवया आनी सगळीं आमी बराबर म्हणया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. आमी सुरवातेक गायन करतले. 823 पवित्र आमची सभा. पवित्र आमची सभा देवा मंदिर देवा रोगदान केली एकूच मोगा आमी आमची मना संतोस्ता आमची काळजां मुडटा आमची तोंडां उल्हासता सोय सोय सर्वेस्पोरा सगळीं आमची मना संतोस्ता आमची काळजां मुडटा आमची तोंडां उल्हासता सोय सोय सर्वेस्पोरा. भाव भयणो प्रेस टुरिजमाचे ऑफिसर्स म्हज्या मोगाळ भावन भयणां पयली सुवाते सोंपटाक सेंट पिटर एंड पॉलाची फेस्ताची पोरबी आनी हे फेस्त आमचे ट्रेडिशनल फिशरमॅनाक एक व्हडलें फेस्त. हे फेस्ताक आमी सदांच सकाळ फुडें मिसाक वतात रोजार करतात आनी सांजचो आमचो सदांच एक हो फेस्टिवल सांगोड आसता. जायते फावटी दिसतालें केन्ना केन्ना सांगोड बंद पडलें काय म्हणून, पूण आजची उमेद चड जाल्यार म्हाका दिसना सांगोड बंद पडटलें म्हणून. आनी हें सांगोड केन्ना स्टार्ट जाल्लें तें हांव सदांच म्हणटा कोणाकूय खबरूय ना, कित्याक कोणा कडेन विचार जाल्यार आमकां खबर ना म्हणटा. सो हे सांगोड स्टार्ट जावन म्हाका जायतीं वर्सां जालीं आनी हो सांगोड आयज आमकां दिसली पडटा आमच्या ट्रेडिशनल फिशरमॅनाचे कुकडबण, बांदा, कोल्यावाडो आनी आमी पासाजें हो सदांचें ट्रेडिशन दवरलें आहा आनी हें सदांच ट्रेडिशन उच्चें म्हणून आमचें मागणें. आनी हो सांगोड जायते इम्प्रुवमेंटूय जायत वयता. जेन्ना पयलीं सदांच आमचे दादलेच वयताले, आतां 2-3 वर्सां जालीं आतां बायलोय वयतात. ताकाय आमचो बांगारी जाता, दुसऱ्या दिसाक आयकोडेय सांगोड जाता. थोडी उमेदीन हो सांगोड मनयतात आनी हे सांगोड इतलो बरो वयता म्हणून आतां तुमी आयकलां आसतलें आतां ट्युरिजम डिपार्टमेंटूय येयलें. ट्युरिजम डिपार्टमेंटान ते फुडले प्रोग्राम जाले तेजे सायटीचे फाटले इव्हेंट घातले आहाय आनी हो ट्युरिजमाचेर इव्हेंट करपाक आयज ते हिंगा येयलो कशें करून सांगोड जाता ते आयज सगळे सर्वे करपाक आयज त्या मिनिस्टरान ट्युरिजम मिनिस्टरान धाडले आहाय आनी हेजे मुखार हिंगा इव्हेंट करपाकूय तेजी तयारी आसा. म्हाका दिसता त्या वर्साक आमकां आमचो ट्युरिजम मिनिस्टर एक एश्युरन्स दिल्लें आहा जशें संजावन जाता नॉर्थाक तेजे भाशेन सांगोड फेब्रुवारीचे फेस्त सावथाक तो करतलो म्हणून. तेजे भाशेन जायते फावटी आमकां व्हड्यांक लागून व्हड्यांक लागून आमचे जायते सांगोड करूंक वचून आसलें. जावं ते कोल्यावाडो जावं 2 वर्सां जालीं धाकटी व्हडी म्हण ते वचना आसलें. पूण आमकां गव्हर्मेंटा हाडीन आमकां MLA फंडा हाडली आमकां एक 10 व्हडी आमकां मेळ्ळी आनी व्हडली मेळ्ळी. पूण ह्या वर्साक मेळची आसली ती पूण हांवें तेजी रेडी जावंक ना. सो ह्या वर्सा आमकां फकत 2 मेळ्ळी. ती आमची कोल्यावाडो तांकां दिला आनी तेमी सांगोड केला. सो येत्या वर्सा म्हाका आनीक 8 व्हडी येतली. ती इतली व्हडी आसल्यार सांगोड बायलांचो दिसा करपाक जातलो. सो आनीक ही व्हडी जातली आनीक सांगोड आनी हे फेस्त आमचे जे पुर्वजांनी राखून दवरलें आहा. कित्याक हे ट्रेडिशनल फिशन आयज आमी न्हंयत वयता आसतना आमी सदां सगळे कडेन रोजारूय करीत वयतात कित्याक आमच्या जे नुस्तेकार आहा तांकां राखपाक. आनी हे न्हंय दिवसार आमी सदांच राखून दवरली आहा आनी हेजे मुखारय आमी ती राखून दवरपाक जाय. कित्याक आमची जी लायफ आहा
आमचे कितें ते आयज पासून सगळे वयर चलल्यार ते सगळो ते दिवस सालाक लागून आनी आमचे नुस्तेकार बिजनस करून सो म्हाका सदांच आमी अशेंच एकवटान सगळे एकवटान हो सांगोड आमचो सदांच जोडचो आनी फुडले पिळगेक ह्या भुरग्यांकूय दाखोवचो हे ट्रेडिशन फॉरवर्ड वचपाक देव बरें. जशें तुवें म्हटलें ही आमची परंपरा सदांकाळ आमी सांबाळून दवरता आनी आमकांय बी हांगासर आज हुस्को आसा आनी ह्या हुस्क्या लागून आमी एक तुमकां एक प्रोत्साहन घालूंक सोदता जो तुवें आमच्या गव्हर्मेंटा फुड्यान व्हरचो तो जावन आसा आमच्या सगळ्या लोकांक एक भंय पडलेली आसा ही नदी आमच्या नॅशनलायज जाल्ली आसा. तर ह्या लोकांक सगळ्या लोकांक भंय अशी आसा की ह्या फुडें आमकां ह्या नदीक ही आमी एक्टिविटीज करता कांड्यार दवरपा झाड मारपा पाग्यार मारपा हे आमकां मेवतली काय ना मेवतली. जरी तर आमकां मेवतली जाल्यार आमी गव्हर्मेंटा कडल्यान आमी परवानगी घेवची पडटली वो ना पडटली. तर आमी मागता जरी तर ही नॅशनलायज जाल्या सदमता हे आमचे प्रश्न तो हे गव्हर्मेंटा फुडें घालतलो आनी हे आमचे भंय जी पडलेली आसा ती आमकां सदांकाळ सुदृढ करतलो. चडांनी चड देव बरें करूं म्हणून सगळ्यांक ताळयो मारया बापूज सिल्वाक मागता. Passagem Solna. This is traditional fisherman present now, original fisherman. वो आमगे सांगोळ परंपरा nearly 300 years. आणि वो सांगोळ आमी आमगे सेंट पीटर फेस्टिवल दिसाक आमगे फिशरमॅन हे कोताय फेस्टिवल हे कोताय आणि उल्हास कोताय पिडेराचो कित्याक सेंट पिडेरान क्रिस्टियनिटी वाडयल्या आणि त्याच उद्देशी आख्या संवसाराक क्रिस्टियनिटी वाडयल्या चोडल्या आणि फायनली तो हें कोता जुदांगे हें कोता चोड जोर पडगो लोकांक देवन ताका हॅरेसमेंट केलो हॅरेसमेंट करून ताका भितर दवरलो जेलीक आनी जेलीन दवरून ताका मारपा हाडोराजान ताका मारपा काडलो. तो ते राती कोळे हांवें जेयले आनी तेजी ती सांगडी कान बांदून दवरता फायनल ताका सोडप आनी वाट दाखयली आनी ताका फक्त तेगे घरा पावयलो. तर हो सेंट पिटर आमगे क्रिस्टियनिटी त्याच उद्देशी ती क्रिस्तपण वाडयला आनी तो पयलो पोप क्रिस्तव धर्माक आनी तेणें आमकां जायती मॅसेज हें केलां धरून वाडोवपाक आनी ही मॅसेज आमगे फिशरमॅनाक जेजून सांगलो ताका आपण तुका हारी नुस्तें मात तसो मनीस करपाक बोलना पूण आपण तुका मनशान दोन आपणाक दवर बरगोट कर तसो केलो आनी ही मॅसेज आमी फिशरमॅन म्हूण न्हू पूण फिशरमॅनान आमी क्रिस्तांव धर्माक कितें आहा तें लोकांक दाखोवपाक शिकोवपाक जाय. मेन हें कोताय तें आमी हालीं क्रिस्तांवपण वाडोवपाक आनी मॅसेज लोकांक जेजू क्रिस्ताचें हें आहा तें फॉलो करपाक.